उदीक आतां 12 वर्सां जालीं हें उदीक येता थोडें थोडें आनी आतां म्हणटा आतां एकदम चड येवंक लागली. कसले उदक? सेप्टिकाचें उदक त्यांच्या बिल्डिंगाचें हे बिल्डींग सगळी ते आमी नको हे पयले हेजे येताले आतां कशें येता तें म्हाका खबर ना पूण उदीक येता बिल्डिंगाचें आमच्या इकडेन कोणाचें ना. केन्नाच्यान उदक येता हें? जालीं 12 वर्सां थोडे थोडे येताले आतां खूब येता. खूब येता म्हणजे हेजेर कंप्लेनी बीन कितें घातल्यो? कंप्लेनां खूब केली एक आनी दोन कितली कंप्लेनां केली आमी म्युन्सिपाल्टीन. येता वयता येयना म्हणिना येता ते येता खबर घेता कितले उदीक येता येयना पळयता फोटो काडटा वता सगळें करता. मागीर ते बंद कोण करिना. बंद जायना म्हणजे इन्स्पेक्शन करून वयतात पण ताचेर सुटाव काय करिना. ना करिना उदीक तेंचे बंद आमी कितली कोण कितें सांगता ते खबर ना आमकां पूण ते येता पळय ते ड्राय आसता सेप्टी खाली करतात तेच सकाळीं आनी सांजचे येतात इन्स्पेक्शन रोखडे तेन्ना तांकां ड्राय गावता. मागीर ते म्हणटा ही हा उदीक घ्या म्हणटा. मागीर आतां तुमी कंप्लेन खंय खंय घातली हेजेर? हेल्थ ऑफिसराक घातला, चीफ ऑफिसराक घातला, डेप्युटी कलेक्टराक घातला, हेल्थ मिनिस्टराकूय घातला आमी कंप्लेना आनी म्युन्सिपालिटीक घातला आमी कंप्लेन. ओके कोण एक्शन घेयना म्हणजे 12 वर्सांच्यान हे टॉयलेटीचे उदक रस्त्यार येत आसा. ऑलमोस्ट कितले घरां आसा हांगासर? हांगा खूब घरां आहा आख्खो एक वाडो आमचो. ओके सगळ्यांकूच प्रॉब्लेम हो सगळ्यांक प्रॉब्लेम आतां कितें उदक येता तें न्ही सो आमच्या दारांतल्या फुडल्यान चडले आनी कॉपेल आहा थिंगा सामकें कॉपेलांतल्यान सगळ्यांक पावता. आमचें एक झोड आहा हिंगा झोडींतलें उदक मिक्स जाला आनी झोडीचें उदक आनी तें उदक मिक्स जावन सगळें जुवारी जाल्यार आमी खूब दुयेंसां जाल्यात. ताका लागून मातशें पावसाक पडत तरी मातशें क्लीन करप ना आमचें. तुमी तांकां कितें नोटीस बीन धाडल्या? खूब धाडल्या नोटीस आमी पूण अजून पसून काय आतां अपार्टमेंटाचे रेंटाक दिला आपूण रावना रेंटाक दिला ते रेंटवाले म्हणटा आमकां खबर ना आमचो ओनराक सांगा तुमी. ओनराक सांगा म्हणटा. ओनराक सांगा म्हणटा. ओनराक सांगले तुमी? ओनराक फोन मारल्यार ते म्हणटा आमी कोण घेयना कॉल कोण घेना फोन आनी एकामेका ब्लेम करता. तूं आपूण न्ही म्हणटा दुसऱ्या बिल्डींग म्हाका सांगा म्हणटा. सगळ्यांचे फोन पासून गेले जाल्यार आतां नंबर आमचो ब्लॉक केला तेंचे आमकां फोन उगली बसून ना ते. म्युन्सिपालिटी एकदा येवंक ना पळोवपाक हांगासर? येयले आनी गाडी व्हरपाक मेळना सगळी घाण आनी मागीर ती घरान पावता घाण सगळी आनी वास सगळो येता आमकां आनी येता वयताना गाडी स्लीप जाता हिंगा आनी सगळे पे जुवारी किडे जाले हिंगा सगळे आनी ह्या वटेन येवपाकूय जायना आनी वचपाकूय जायना सारकें निसोड जाले. येवपाक वचपाक हीच वाट सगळ्यांचे लोक गाडयेन ह्या वटेन येयना आमी लॉंग सायडीन दुसरे सायडीन वयता. मागीर कितें कारण आहा इतले आतां 12 वर्सां जर हे टॉयलेटीचे उदक कंटिन्यू येता? कोणूच हें करना न्हू कोत्तात टांकी तेंची खाली कोत्ता आनी मागीर 2 म्हयने मातशें दो आसता परत हें स्टार्ट जाता. आमच्यान जायना सुटपाक आतां वास सगळ्याक पावला आमकां हाला पासून वास पावला. आतां आमचें मंदीर आहा तितून भितर वयता उदीक. कपेल आसा कपेला कडेन पासून पावला. कितले आमी भोगता आतां कितलीं वर्सां जालीं शी कोण सारकें करिना. कितें करपाचें किडे जाले उदकाक आमकां भायर भितर सरो वाट ना मरे वाट न्ही आहा कोण खबर करिना. आमचें न्हू तुमचें न्हू करता ती ही आहा ती हे बिल्डिंगांनी म्हणटा आमचें न्हू. मागीर खंय वचपाचें आमी कोणाक सांगपाचें एकले गेले कोण आयकता कोणाचें आयकना. 10-15-20 जाणां तरी वसोंक जाय वयतले लोक आपयले येयना कोण येयना इकडे वाड्यांतलो लोक कोणे ही 4-5 वरां सायन बी दिता मातशी कंप्लेन करतना. ही आतां येयलें तीच फुडें लोक सगळे लटोन येता इकडेन वाटूच बाकीचे लोक येतात पण फुडार सोडून कोण करपाचो तयार ना. ही एकूच वाट. तुमी येयली जाल्यार लोक आतां पयलो कोण येयलो हांगासर कोण येयना. आपयल्यार पासून येयना थोडीं असलीं मनशां हांय हांगा तें राखा जालें आमी कितें करपाचें कशें आमी भायर सरपाचें पयलें सद्याक. खंय वयता कोणाक कितें आपयता म्हळ्यार भायर सरोंक जायना आमकां वाट ना निसरोंक पडटा हाल्ला फूल स्लिपरी जाल्या सामकी. हें जालें न्हू आतां ग्रीन जालें तेजे निसोड जालें किडे जाल्या. आतां मच्छर खाय जाल्यार आमी वचची ना डेंगू जावचें ना लागींच जाय सारकी. तुका सांगता न्हू गव्हर्मेंट दार बंद करून रावंक जायना रे आतां. आमी दार बंद करता फॅन घालता आनी भितर बसता दिसभर. अच्छा वास हो कंटिन्यू आख्खो दीस येता. हय वास चालू आहा हें तुका सांगता कंटिन्यू आहा बंद आनी ना. आमी मागीर सांजेची दार बंद करता आनी खंय वयता खंयच्यांनी रावंक जायना वासा खातीर. हय भितर कितें रावतली.
कितली वर्सां जाली आमी कोणूय येता 100 जाण येता हांगा येयना म्हणिना येता पळयता वयता कोणाचे कडेन जायना तें कितें म्हणून करतली मागीर कितें फॉलोअप घेतले तुम्ही आता इतली वर्सां आता तुम्ही कंप्लेनी घालीत आहात म्हणटात 12 वर्सां जाली हय. आणि 12 वर्सांच्यान हे उदक कंटिन्यू येता हय येता थोडे येता थोडे काडटाली बी ती ते म्हणिना गाडी हाडून थोडे काडटा पण आता चड जाले जाला म्हणटे 8 दीस ना 15 दीस मागीर परत येयली अशें कुंभार वाडो साळप्या धुलेर म्हापसा हांगासर सिवरेज उदक सोपटीक टँकाचे जे उदक आसा ते ह्या रस्त्याचेर व्हांवत आसा हांगासरले जे लोकल लोक आसात तेंच्यांनी बऱ्योचश्यो कंप्लेनी हाय ऑथॉरिटीक घातलेली आसा तेंच्यांनी पयलींची कंप्लेन घातलेली आसा ती तेंच्यांनी हेल्थाक घातलेली आसा तेच्या उपरांत पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक घातलेली आसा तेच्या उपरांत तेंच्यांनी मेन जी कंप्लेन घातल्या ती म्हापसा म्युनिसिपालिटीक घातलेली आसा पूण म्हापसा म्युनिसिपालिटीन अजून हेचेर कांय एक्शन घेवंक ना सध्या इतली वायट परिस्थिती हांगासर जाल्ली आसा की हांगासरलो जो वास आसा जो सोपटीक टँकाचो जे उदक व्हांवता तो हांगासर सोसूंक जायना हांगासरले जे लोकल लोक आसात ते हो रस्तो सदांच यूज करतात पूण जर हांगासरल्यान जर चलोन वयतले जाल्यार पांय घालपाची परिस्थिती जाल्ली ना सध्या इतली वायट परिस्थिती सध्या हांगासर जाल्ली आसा की ह्या रस्त्याचेर जे उदक व्हांवता तेजे शेळो जाल्लो आसा किडे हांगासर जमा जाल्ले आसा आनी इतले वयतले जाल्यार नाकाक धरून खंय तरी हांगासरल्यान वयचें पडटा इतली वायट परिस्थिती सध्या हांगासर जाल्ली आसा पूण खंयची कन्सर्न ऑथॉरिटी सध्या एक्शन घेयना तेंचे थळाव्या लोकांचे इतले म्हणणें आसा की सध्या आतां पावसाळो लागीं येयलेलो आसा आनी पावसाळो लागीं येयल्या कारणान कितेंय जावं शकता सध्या डेंगू मलेरिया पसरूंक शकता इतली वायट परिस्थिती सध्या जाल्ली आसा हो लोक सध्या इतलो भियेल्लो आसा तेंच्यांनी कन्सर्न ऑथॉरिटीक सांगल्यार की तुमी जाता तितल्या बेगिना एक्शन घेया आनी हे जे सोपटीक टँकाचे जे उदक आसा ते जाता तितल्या बेगिना बंद करचे अशें हांगासरले जे लोकल लोकांची मागणी आसा अशीच अपडेट तुमकां आमी ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान परत दीत रावतले पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर हांव साईप्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.